सगळ्यांक नमस्कार. बरें दिसता की अख्खी गव्हर्नमेंट मशिनरी केतन भाटीकारा फाटल्यान लायिल्ली आहा. पयलींच इल्लीगल हिल कटिंग म्हणून म्हाजेर पयली केस घातली. म्हाका कळच्या पयलीं सगळ्याक वॉरंट आयलो म्हणून अख्ख्या फोंड्यान गोंयभर न्यूज जाली. आज पर्यंत केतन भाटीकारा कडेन खंयचो हिल आसा, खंयचे दोंगर आसा ते कोणाकूच कळूना. तरी सुद्धा हांच्यांनी म्हजी बदनामी पॉवरफुल करपाचो प्रयत्न केलो आनी तो बदनामी तांच्यांनी इतली केली म्हणून देवान म्हाका झेडपी इलेक्शनाक बरें कौल दिलें. देवान दाखोवन दिलें की जितली तुमी बदनामी करतली तितली दोतोर भाटीकार आनी फुडें सरतलो. ज्या तरेन रोहन खंवटेक अरेस्ट मारलो, ज्या तरेन 3,600 कोटीच्या दिगंबर कामताचेर केसी घातली, ज्या तरेन दीपक ढवळीकर आनी सुदीन ढवळीकराचेर घाण उपचार आनी वायट वायट गजाली उलोवणी जाली, त्याच प्रमाणे आयज झेडपी जाल्ल्या पासून म्हाज्या फाटल्यान हॅरेसमेंट चालू केल्ले. आता ही केस जी कोणें केल्या ताचें नांव आसा शैलेश चिरपुडकार. ताका लोक शैलेश चिरपुडकार म्हूण वळखतात. यशू ताचें नांव यशू नायक म्हणून ताणें म्हजेर कंप्लेंट घाल्या. ताणें पयली कंप्लेंट घाल्या की कितें तरी ग्रॉसरीचे आयटम हांवें 6 लाखाचे ताचे कडल्यान घेतले खंय. आयज एनवेज पुलीस स्टेशनार आमकां आपयला. हांवें प्रेस कित्याक घेतला, कित्याक आपोवन ते म्हाका परत अरेस्ट सुद्धा करत आनी ह्या फावटी हांव बेलाक वचचो ना. पयलीं अरेस्ट करता जाल्यार तांकां करुनी, म्हाका भितर दवरुनी, म्हाका प्रॉब्लेम ना त्या गोश्टीचो. दुसरी गजाल ताणें म्हटलां की ताणें म्हाका 10 लाख घाल्ले अकाउंटाचेर. हांव म्हणटा ताणें घाल्ले म्हाका, हांवें ना केन्नाच म्हणूं ना. पण ते कित्याक घाल्ले, ते कितें, आमची खंयची प्लॉटाचो मंगेशी म्हजो नांवार खंयचो प्लॉटूच नाशिल्लो. तो प्लॉट वासुदेव प्रभू यांच्या नांवार आशिल्लो आनी तो प्लॉटाची आमची डिलिंग जाल्ली 54 लाखाचेर. ताका जर दिसता आसत की तो 15-20 लाख दिवन म्हाका धमकी दिवन तो प्लॉट आपूण घेवंक सोदता, म्हाजी बदनामी करूंक सोदता, मिसअंडरस्टँडिंग इज वन थिंग आनी पॉलिटिकल एडवांटेज घेवन म्हाजी बदनामी जर तो मनीस करूंक सोदता आसत जाल्यार केतन भाटीकर तटस्थ रावतलो. हांव भिवचो ना. आयज म्हाका ज्या कार्यकर्त्यांनी येवन जे म्हाका मेळ्ळ्या आनी म्हाका सांगला की आमी तुज्या बरोबर आसा, भिवपाची गरज ना. ही एक गजाल आनीक सांगूंक सोदता हांव. अश्यो 6 केसी रेडी केल्या काय तांच्यांनी म्हज्या अगेन्स्ट. आनी दुसरी केस कितें आनी कितें 7-8 लाखाची फाल्यां परवा येवपाची आहा. ते येता ते 1.5 म्हयन्यान म्हाजेर टोटल 6 FIR रेजिस्टर करूंक सोदतात आनी म्हाका ताजेर कसलोच भंय ना. तांच्यांनी जाता तितली म्हजेर बदनामी करची, म्हाका हाजेर भंय ना. पण त्याच प्रमाणे ह्या शैलेश चिरपुडकराली इल्लीगल बिल्डिंगा उसगांव, ते इल्लीगल बिल्डिंगेचेर केसी चल्ल्या, तेय मिडियान दाखोवचे. दुसरी गजाल, ताणें एक सिंगल मेसेज दाखोवची केतन भाटीकाराक की केतन भाटीकार ताका 6 लाख लॉकडावनाचे दिवपाचे आसा. ताणें म्हाजे कडेन मेसेज केली, म्हाका ईमेल केली, म्हाका व्हॉट्सएप केले की दोतोर तुजे 6 लाखाचे बील जालां. ताणें म्हाका दाखोवचें. ती फटींगपणाची बील घेवन म्हाका येवची न्ही, रिसीट कॉपी दाखोवची म्हाजी या म्हाज्या कार्यकर्त्यांची. तिसरी गजाल, तो म्हणटा नेत्रावळी प्लॉटाक कन्वर्ट करपाक ताणें इल्लीगल म्हाका 14 लाख दिले. म्हणजे खरें म्हणत जाल्यार पुलिसान ताजेर पयली केस घालची की तो ब्रायब दिवपाक भोंवता म्हणून. कित्याक म्हाका 1 रुपया कसलोच ह्या गजालीचो मेळूना. हांव मानता, परत सांगता हांव, आमचे डील मंगेशी प्लॉटा खातीर चालू जाल्ली आनी 100% लिगली एग्रीमेंट करून म्हाजे पयशे म्हाका मेळटले तेन्ना ताका दितलो. तितल्या अनुसार ताका दिवचो ना. ताणें व्हडलो CM नी PM सुद्धा फोर्स हाडलो जाल्यार आय विल फायट इट लिगली. ताजेर म्हाका कांयच दुख्ख ना आनी दुमेत ना. आमी कसलेच फटींगपणा ताणे वयल्यान ते रिपोर्टाचें ट्रान्झॅक्शन म्हणून नाशिल्लें, हांव म्हणटा ट्रान्झॅक्शन. आनी ताणे वयल्यान 3 नोव्हेंबराक ताणें फोन करून म्हाका म्हटला की दोतोर आपूण तुज्या उपकारान आसा, तुज्या लायफ टायम ऋणी उरलो आपूण, तुवें आपल्याक इतली मदत केली म्हणून. अशें कितें जालें झेडपीच्या टायमार की ताचें मन सामकें U-टर्न घेतलें आनी केतन भाटीकाराचेर तो वायट वायट उलोवपाक लागलो हें म्हाका खबर ना. हांव तरी ताका माफ करता, कित्याक हांव हाजेर व्हडलें वचना. फक्त कार्यकर्त्यांक आनी फोंडेकारांक ही मेसेज, प्लीज डोंट प्रूव मी गिल्टी टील द कोर्ट प्रूव्ज मी गिल्टी, बिकॉज आय एम नॉट रॉंग. म्हाजेर कंटिन्युअसली बदनामीचो खेळ चालू आसा. आज पर्यंत सेंटराक बीजेपी, स्टेटीन बीजेपी, तांचो आमदारी अर्दो काँग्रेस आनी बीजेपी, पण केतन भाटीकाराकडे 600 स्क्वेअर मिटराच्या वयर डोंगर आसा म्हणून प्रूव्ह करूं शकले ना. आणि त्याच प्रमाणे हांव ओपन सांगता, म्हाका ट्रान्झॅक्शन जाला 18-20 लाखाचें जाला ट्रान्झॅक्शन.
आणि म्हजो प्लॉट जो वासुदेव प्रभूचो प्लॉट आसा तो प्लॉट आम्ही ऑफिशियल जेन्ना आमचे पयशे येतले तेन्ना सेटलीट करतले आणि त्या मनशाक हांव ऑफिशियल चॅलेंज दिता की ताणे एक सिंगल मेसेज दाखोवची की केतन भाटीकारान ताज्या कडल्यान सामान घेतलें माझ्या पयशे अकाउंटाचेर घातले म्हणटात तो हांव म्हणटा घातले म्हणून हांव ना खंय म्हणटा आमी फटिंगपणां करत ना हांवें कॅश घेवन फटिंगपणां केलें जाल्यार फटींग म्हणू शकता आशिल्लो हांव ऑफिशियल सांगता माझ्या अकाउंटाचेर पयशे घातले म्हणून कर मरे एग्रीमेंट मार मरे सेलडीड कितल्या रेटाक जालो फिक्स तो कर मरे ते तूं कित्याक करना तूं ते पयसो अटकला आनी फटिंगपणां करून म्हाका कित्याक फोंडान घालूंक सोदता आ तुमकां दिसता फक्त शैलेशाचोच गरजे फाटल्यान आनी कोण आसा सांगता न्ही हांव तुका हातून 101% फोंड्याचे राजकीय लोक आनी थोडे गोंयचे राजकीय लोक आसा कित्याक तांच्या घरांनी मिटिंगो जाल्ल्यो आसा हातून हे सुडाचें राजकारण कसो तरी म्हाका सोंपोवपाचो कसो तरी म्हाका भंय घालपाचो आनी तुका सांगलें हांवें आनी 6 केसी येवपाच्यो 8 दिसांक आतां पळय फाल्यां आमचे कोण मनीस वचून सांगतले की बाबा कंप्लेंट दिवन की तुवें म्हाज्या कडल्यान 20 लाख घेतले 30 लाख घेतले अश्यो केसी कितल्यो जातल्यो तशें ते करून फायदो ना तशें आमी भिना त्या गोश्टी कडेन बरें पयशे विचारले म्हणून फटिंगपणां करून नांवाची बदनामी म्हाजी चालू आसा आनी वायट दिसता की कंप्लेंट पुलीस स्टेशनार जाता म्हाका कळटा सेकंड टायम सोशल मिडियाचेर फेसबुकार कळटा व्हॉट्सएपार कळटा की भाटीकार चोर म्हणून पण ह्यो गजाली म्हाका पुलीस कित्याक आपोवन सांगना सोशल मिडिया थ्रू आमकां कित्याक कळटा कित्याक ही एनसी सुद्दां रेजिस्टर जाल्ली ना केस पण स्टॅम्प मारून अख्ख्या गोंयभर आनी इंडियेभर ही मेसेज गेल्ली आहा कित्याक पण दीपक ढवळीकरान केतन भाटीकाराक कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलो म्हणून वायट दिसलें आनी आयज आनी एक मेसेज आयल्या की फाल्यां की परवा सकाळी खंय आनी एक कितें म्हणजे केस रेजिस्टर जावपाची आहा अश्यो 6 केसीस खंय ते रेडी करतात हांव म्हणटा 6 न्ही 600 करा जशें दिगंबर कामतान म्हणिल्लें की ते दाम बाबा आसा हांव हांगा सांगूं सोदता म्हाजो झरेश्वर आनी कटामदळाचो म्हाज्या फाटल्यान घट्ट उबो थंय आमीन शाह बाबा म्हाज्या फाटल्यान घट्ट उबो आनी ज्या दिसाक म्हाका हे भितर घालतले आनी ज्या दिसाक हांव भायर सरतलो त्या दिसाक फोंडेकार दाखोवन दितले केतन भाटीकार कितें तो जितले म्हाका सोंपोवपाचो प्रयत्न करतलो हांव तितलोच वयर सरतलो हांव सगळ्या कार्यकर्त्यांक सांगता इमोशनल जावं नाका भिवू नाका फुडें आमकां भरपूर काम करपाक जाय आनी अशा लोकांनी आमच्या बद्दल नांव घाण केलें म्हणून आमकां आबूज जावपाची गरज ना हाज्या पयलीं नांव घाण केल्ले ह्याच्या नंतर नांव घाण करतले आमचे मनीस आमचे सदांच प्रेम करतले सदांच विश्वास दवरतले आनी जसो 3600 कोटीचो स्कॅम जाल्लो म्हणिल्लो आनी जो आयज स्कॅम ना म्हणटा तशेंच एक दीस ते म्हणटले की केतन भाटीकार हातून इन्वॉल्व नाशिल्लो दोतोर आपल्या पॉलिटिकल प्रेशर आशिल्लो तें नांव घाण करपाक म्हणून आयज म्हजे लास्ट प्रेस आसा कित्याक रातचे म्हाका ते भितर घालत कितें करत ताचेर म्हाका दुमेत ना दुख्ख ना कित्याक म्हाका खात्री आहा म्हाजो झरेश्वर म्हाज्या फाटल्यान उबो आहा म्हाजो देव म्हाज्या फाटल्यान उबो आहा 3 नोव्हेंबराक जो मनीस म्हाका फोन करून सांगता की दोतोर आपूण तुज्या उपकारान उरतलो आपूण तुज्या ऋणी उरतलो तुवें म्हाजें सगळें काम केलें आयज तो मनीस सांगता मार्चा पासून ताका हांव टॉर्चर करता म्हणून मनशान सत्य उलोवचें फटींग उलोवचें न्ही इतलें फटींग आनी खंयच्या पॉलिटिकल प्रेशराचेर घालचो म्हाका अरेस्ट केलो म्हाका दुख्ख ना पण हे कित्याक प्रेस घेतला हांवें सो दॅट म्हाज्या कार्यकर्त्यांक कळचें की बाबा ही फटिंगपणां चल्ल्या आनी हांव म्हाजे पयशे एग्रीमेंट मारल्या शिवाय दिवचो ना म्हाजे कंप्लीट पयशे येवपाक जाय आनी हांव भिना लिगली जे म्हाज्या अकाउंटाचेर आयला ते हांव एक्सेप्ट करता आनी त्या प्रमाणे हांव फुडें सरतलो आमी खंयचे उडोवन खंयच्या कॅशान केल्लें ना ट्रान्झॅक्शन ओपन ट्रान्झॅक्शन आसा आनी केतन भाटीकार शिकिल्लो मनीस जेन्ना हांव एका मनशा कडल्यान विश्वासार म्हाज्या अकाउंटार पयशे घेता आनी तो मनीस म्हाका धमकायता की तुजें नांव आपूण स्पॉयल करतलो आपल्याक ह्याच हाजेर सेलडीड करून दी 15 लाखाक 20 लाखाक मंगेशी प्लॉट मेळना सेलडीड करपाक आनी आय एम डिलिंग विथ प्रॉपर्टीज नथींग बॅड इन दॅट वॉट इज बॅड इन दॅट थंय जिताक फोंडान घालो जीत आरोलकाराक हांगा केतन भाटीकाराक घालता थंय दीपक ढवळीकाराक घालो थंय दिगंबर बाईक घालो थंय सुदीन बाईक घालो हे सुडाचें राजकारण कोण करता ताका म्हजो लास्ट मेसेज वयर देव आहा देवाक मातशें भिया आमकां कांय भंय ना मॅक्झिमम 2 दीस 8 दीस तुमी आमकां भितर दवरत कांयच प्रॉब्लेम ना 9व्या दिसाक जेन्ना भायर सरतले तेन्ना केतन भाटीकर डबल न्ही ट्रिपल पॉवरफुल जावन भायर सरतलो इतलेंच सांगता आनी सगळ्या कार्यकर्त्यांक सांगता कामां चालू दवरात हे आमकां जे धमकी येतात आनी 6 केसीस म्हाजेर येवपाच्यो आसा आमकां सांगल्या ताजेरूय भिवपाची गरज ना आमी चलते रो आमी काम करत रावया आनी आमी फुडें फोंड्या बरें करुया इतलेंच सांगता आनी सगळ्यांक ज्यांच्या कोणाक मनान कितें दुबाव आसा तेणें म्हाका फोन करचो आनी फुडले 4-5 दीस जर म्हजो फोन खंय लागलो ना ते म्हाका भितर घातलो जाल्यारूय भिवचो न्ही ज्या दिसा भायर सरतलो केतन भाटीकर फोंड्याच्या घरान वचून एक्सप्लेन करतलो म्हणून ठरयलां हांवें ज्या दिसाक म्हाका हे भितर घालतले आनी म्हाजी अब्रू बदनामी करतले हांव डिफामेशन फायल करचो ना पण हांवें ठरयलां पांयान चप्पल घालनासतना झरेश्वराक नाल्ल दवरपी
आणि अख्ख्या फोंड्या कव्हर करतलो म्हाजें काम केल्ले बूक घेवन आनी म्हाजी कशी बदनामी करता ते पळोवन. आणि एक याद धरा, जेन्ना केतन भाटीकर चलतलो ताच्या बरोबर 1,500 ते 2,000 भुरगेय चलतले, महिलाय आसतली आनी सगळे आसतले. सो ही ओपन चॅलेंज म्हाजी, म्हाका घाला, म्हाका मारा, म्हाजेर जाय ती बदनामी करा. जितल्या म्हणसर म्हाजे कंप्लीट पयशे शैलेश शिरपुडकार दिवचो ना, तितल्या म्हणसर हांव कसलोच कॉम्प्रोमायजा घेवचो ना. ही पयली गजाल. आनी लिगली उलयता हांव. आयजूय सांगता ताची लिगली म्हाका मदीं 10, 6, 18, 24 अशे 20 कितें लाख म्हाज्या अकाउंटाचेर घेतला हांवें. केतन भाटीकर फटींग आशिल्लो जाल्यार ताजेर घेवचो नाशिल्लो. आनी म्हाका सांगनासतना म्हजेर कंप्लेंट दिल्या आनी ती मेसेज फॉरवर्ड केल्या. पण आमी भिना. ही पयली गजाल. आनी दुसरी गजाल, ते म्हणटा पळय पिक्चर अभी बाकी आहे, हे कोणा खातीर केला, हे कोणाचे लायफ स्पॉयल जाताले म्हणून केतन भाटीकर इन्वॉल्व जाल्लो, ते म्हाका अरेस्ट केले की सांगता हांव. कित्याक खंयच्याच चलयेची आमी बदनामी करचे ना, अब्रू बदनामी करचे ना. हाजेर हांव आतां काय उलोवचो ना हाजेर, कित्याक आमकां आमच्या आवय बापायन मनीसपण शिकयला. हे सगळे शैलेश शिरपुडकार आनी ताच्या फॅमिलीन जी म्हाजी बदनामी केल्या, यशू नायकूय म्हणटात ताका, यशू हरीश नायक कितें तरी 3-4 नांवां तागेली. आनी म्हाका कसल्यो धमकी दिल्या, खंयच्या खंयचे समाज म्हाजे कोयती घेवन म्हाका मारतले म्हणून. हांव सांगूंक सोदतां की फोंड्याचे न्ही, गोंयचे सगळे समाज म्हाज्या बरोबर आसात आनी दे आर लायक इंडियन्स. हे समाजाचें राजकारण करून जे कितें ताणें काल केलां म्हाज्या नांवाचेर, ताका हांव सांगूंक सोदतां, गोळो म्हाजो, कोयती तुजी, जाय तेन्ना मार, पण देव आसा आनी टायम तो प्रूव. ताणें नेत्रावळीचेर कितें उलयलो, नेत्रावळी केतन भाटीकारालो प्लॉट ना. नेत्रावळी ताजोच प्लॉट हा शैलेश शिरपुडकारालो, जो रिरेक्टिफिकेशन डिडाक हांवें मदत केली, डॉक्युमेंटेशन दिलें म्हाका लिगली. आनी ताजे ताणें उपकार मानले म्हाजेर. ताजी इल्लीगल बिल्डींग आसा, आज पर्यंत 4 वर्सां जाली. तो ओनर आनी एकटो बिल्डर कोण तरी आसा, ती बिल्डींग आज पर्यंत लिगल जाली ना. आनी ताजें दुकान पळयात तुमी, आनी अख्खी फुटपाथ ताणें एनक्रोच केला. ह्यो गजाल्यो तेन्ना ताका हांवें सांगल्यो, ताच्या मनाक दुखपा लागलें की दोतोर लिगल उलोवपा लागलो म्हणून. हांव आयजूय सांगता, म्हाका लिगली फायट करून ही 20 वर्सां मॅटर फुडें व्हरपाचो ना. कित्याक जे कितें चडटे ते लोकांक आयजूच कळुनी म्हणून हांवें प्रेस घेतल्या. आय एम रेडी टू ओपन डिबेट विथ हिम. आय हॅव नो इश्यूज विथ हिम. बट टील देन तो म्हाजो एग्रीमेंट आनी सेटल्ड करूंक रेडी वचना. आय एम नॉट गोइंग टू सपोर्ट हिम. खंयच्याय लेवलीचेर वचपाक हांव रेडी आसा. इतलेंच सांगता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांव प्रेसाचे धन्यवाद करता, कित्याक प्रेसान अर्दीच न्यूज ऐकून ह्या फावटी काय डिक्लेअर केलें ना. म्हाका रावले सगळे प्रेस म्हाजे आयकोवपाक, तांचे हांव आभार मानता. धन्यवाद. तुमकां पुलीस स्टेशनार केन्ना आपयला आता? ऑफिशियली म्हाका पुलीस स्टेशनान कोणेच आपोवना. हांवें फोन केलो तांकां, तेन्ना 5:30 येवंक सांगला म्हाका. हय. सो हांव वतलो. आय वील गो देर. फाल्यां तांचें डिसिजन मागीर कितें करपाक.